भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो जण एकल्यांक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो एक संतोषाचो दीस तो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. म्हज्या मोगाच्यानो देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आपुरबायेचे उतार, हे बरवसाचे उतार, एक विस्वासाचे उतार म्हाका आनी तुका हे सकाळीचे धैर्य बोळ सकत दिवचे उतार अशें म्हणटा गे. कीर्तनांत 140 वळी 18 म्हणटा. साम 145 वर्स 18 म्हणटा. आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक. फर्स्ट पॉयंट आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक सामेस्तांक हर एकल्यांक अशें म्हणटा गे. काळसात हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आमचो देव आमचेतन पयस ना. आमचो देव आमचेतन वेगळो ना. आमचो देव आमकां सोडून पयस वचून उबे रावन तमाशे पळयतालो देव न्हय. आमचो देव विस्वासी. आज म्हणटा 2 पावंडे म्हणटा पळय आं. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 म्हणटा. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत तावन कोण ताका उलो मारतात तांकां समेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. सदांच लागीं आसा. ह्या सकाळच्या वेळार एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज प्रत्येक तरां काळजांत थावन ताका उलो मारया. आमच्या काळजाची अस्कत काय ह्या वेळार सकाळच्या वेळार आमच्या देवाच्या हातांत समर्पण दिवया. पेटर तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. लॉरेन्स तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. मॅल्विन तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. रजिना तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. एस्थेर एलिझा तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. कित्याक आम्हा सर्वांची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयल्लीं आसात. हो सकाळचो वेळ बेजारायन आमी उठला जावं फ्रो. हो सकाळचो वेळ कसो आयचो दीस आमी काडचो म्हणून आमी खंतीन आसा जावं फ्रो. ह्या दिसा जायती राटावळी आनी जायती मांडावळ्यो आमी तयार केला जावं फ्रो.
भावा आनी भयणी देवाची मांडावळ वेगळी त्या खातीर एक घडीभर आयचो दीस समर्पीत करून रचल्ल्या परतून जागयल्ल्या स्वास दिल्ल्या देवाक ह्या सकाळच्या अर्घ दिव्या वाकणया आनी दिनवासया. मगाचे न्हू तुमकां कळीत आसा मेच्या 17 तारखेर शुक्रारच्या दिसा एक ल्हानशें घडीत घडलें. ल्हानशें म्हणल्यार बरी न्ही, कित्याक म्हणल्यार एक व्हडस घडीत. हांव हिरेबैल म्हणल्यार सुवातेर 3 दीस 17, 18, 19 3 दीस कन्वेन्शनाक म्हणून त्या सुवातेर येता आसतना हांव होल नायट जर्नी करून सकाळी एक 7 वरार पावलो त्या सुवातेर हिरेबैल. अशें मग अशें न्हू 7 वरां पावल्ल्या वेळार हांव ब्रेकफास्ट आनी केलो आनी थंय आमकां खंय जागो दिला थंय आमी रावल्या आनी प्रत्येक तरान थोडो वेळ हांवें रेस्ट केलो. 1 वरा पर्यंत दनपारां बरी न्हीद काडली. 2-2.5 वरार म्हाका परतून टॉक आसले आनी 3 वरां लायव्ह आराधन आसलें. कित्याक ही म्हजी टेस्टमनी हांव तुमकां सांगूं आशेता म्हळ्यार कशें देव मनशाच्या मागण्याक कान दिता. कित्याक हांगा म्हणटा की साम 145:18 आपणा उलो मारतले समेस्तां तो कोणीय जावं. ब्रदर प्रकाशत म्हणणे कोणीय जावं पळय म्हणटा की आपण उलो मारतले समेस्तां दुसरे काळजांतल्यान उलो मार काळजांतल्यान. कित्याक हे उतार तुमकां सांगता म्हळ्यार अपुर्बायेचे घडीत म्हज्या जिवितान कशें हांवें देवाच्या उतराचे वयर देवाक हांवें उलो मारलो, देवाच्या उतराचेर अखंड भरोसो दवरलो आनी कशें देव म्हज्या आदाराक घेवन पावलो. सेम देव तुमच्या जिवितांत कितलेय घडये हर एक वेळा हांव पयर हॉस्पिटलांत वता आसतना सेकंड चॅकअपाक तेन्ना भयण म्हणून आली ब्रदर म्हज्या मायक मम्मीक ब्लॉक आसा म्हणलें डॉक्टर आनी नेक्स्ट विकांत सर्जरी करचें म्हणलें. आनी हांवें कंटिन्यू देवाची उतार घेवन वाचूंक सुरू केलें. देवाचें वाचता इतली उतरां मेळ्ळी की म्हाका बायबल उण्यार उणें 2 घंटे वाचूंक सुरू केलें. कित्याक हांवें बायबलाच्या आशेन ह्या मोगान न्ही पयले वाचूंक सुरू केल्लें म्हज्या मम्मीक बरेपण लाभून म्हणून. 2 दिसांनी ते खाली मम्मीच्या बरेपणाक न्ही ते उतार म्हज्या बरेपणाक लागले. कित्याक म्हळ्यार वाचता आसतना एक वाचता आसतना अनेक मेळ्ळे ती उतरां गोड लागूंक सुरू जाली म्हज्या तोंडान म्हज्या जिबेर गोड गोड गोड. त्या खातीर म्हणटा की साम 34:8 म्हणटा की प्रत्येक तरान साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो साका. साम 119:68 म्हणटा की तो बरो आनी बरें तेच तो करता. बरो देव बरें करता. उडास दवरया आमी. देव कितेंच आमकां लोटून घालचो तसलो देव न्ही. मगाचें न्हू म्हाका 1 वरार काळजान दूख सुरू जाली हड्ड्यान आनी त्या वेळा हांवें चिंतलें आय थिंक गॅस्ट्रीक. 1 टॅबलेट्स घेतली तांत उणें जावना, आनीक घेतली तांत उणें जावना. मागीर म्हाका कळ्ळें कितें प्रॉब्लेम जावन आसा. ह्या जाकान तें आसता पंगडांनी मागलें. सो क्विकली कळासा म्हणल्यार सुवातेर म्हाका डॉक्टरान व्हेलें. तेणें वेता आसतना आमकां ॲम्ब्युलन्स मेळ्ळें. तो आनी इल्लो फास्ट घेवन गेलो. थंय तेणी ECG काडले. तांकां तितले व्हडलें कांय मेळोंक ना जाल्यार तेणी म्हणलें दुसऱ्या हॉस्पिटलाक वेचेला उशेत तुमी. म्हज्या मोगाचें न्हू क्विकली आमी मँगलोर भायर सरले ॲम्ब्युलन्सान आनी भायर सरता आसतना म्हजे सांगात 2 जाण आसले आनी सगळी जर्नी म्हजे कोंत म्हज्या हातांत आसले. म्हजे कोंत म्हज्या आदाराक आसले. म्हजे कोंत म्हज्या सांगात आसले. म्हज्या मोगाचें ह्या दिसांनी मे म्हयन्यांत मोरयेचे आमी थोडी बासुणी आमी नियाळटा आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक घडी हांव मागण्यांत आसलो. जावं फ्रो म्हज्या काळजांत कठीण दूख म्हज्या जिवितांत येदो अशी दुखनांतली दूख फस्ट हांवें सोंसची आनी म्हज्या पाठीन इतली दूख की म्हजो सगळो बावळो दुखता. मात्र न्ही कितें जाता म्हाका कांयच कळीत ना. मरणाच्या आनी जिविता मदें हांव झुजोंक सुरू जालें. मरणाच्या आनी जिविताच्या मदें म्हज्या मोगाचें न्हू सगळी 3.5 घंटे जर्नी ती. त्या वेळार कोणूच ना. कोणी आमकां तें आसता दोग ती म्हजे वळखीचे न्ही ते ती म्हाका वळखतात हांव तांकां वळखना. म्हज्या मोगाचें न्हू आपली म्हणली जावं फ्रो कोणूच त्या सुवातेर ना. एकच देव मात्र तुज्या पक्षांत.
त्या खातीर म्हणटा न्ही की साम पावल रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 देव तुज्या पक्षान आसत तर कोण तुजे विरुद्ध रावूंक शकता. पिडा ना कश्ट अनवरां इराराय म्हज्या मगच्या 3.5 घंटे जर्नीन सगळें म्हजें जिवीत वैरपण जालें. आनी मात्र न्ही की सुमार कारकोळ पावता आसतना हांवें म्हजें ऑक्सिजन आसल्यार म्हाका स्वास करूंक जायना जालें. ब्रिथींग प्रॉब्लम्स सुरू जाले आनी दोळे सगळे बंद जावंक सुरू जाले. तेन्ना चिंतलें की म्हजी निमाणी घडी म्हणून म्हज्या मगच्यान आज म्हजी टेस्टिमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशें येता. सेम घडीत एझेकियासाक जाल्लें. इज आयजाया चॅप्टर 38 तुमी वाचशात जाल्यार अपुर्बायन त्या सुवातेर कळटा की एझेकियस जिविताची घडीत पळयात त्या दिसांनी एझेकियस पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. अमोजाचो पूत प्रवादी इसाया ताजेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हणलें सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल कित्याक तूं मरतलोय तूं वाचचो नाय. वळी 2 म्हणटा एझेकियसान आपल्या तोंड वणटीच्या कुशीन परतिले आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें. वळी 3 म्हणटा सर्वेस्परा हांवें तुज्या मुखार विस्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवाता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी एझेकियसान व्हडल्यान रडलो. ही घडी जायते फावटी तुमच्या मुखार हांवें दवरला आनी त्या दिसाय म्हाका हीच घडी उडास आयली आनी म्हणलें सोम्या ह्या 3.5 वर्सांनी हांवें रेस्ट करूंक ना चड आनी खंयच्याय वस्तू थंय मग्न जावना. ओन्ली रात आनी दीस तुजें उता तुजें उता तुजें उता. हर एका सुवातेक हांव दिवंक पावलो कित्याक तुज्या आदाराद्वारी. सोम्या म्हाका ते 1 जाण भुरगीं आसात तांचो उडास कर कित्याक म्हणल्यार म्हजे दोळे बंद जाते आसात. इवन म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक सुरू जाली. म्हजे ब्रिथींग प्रॉब्लम सुरू जाले. त्या वेळार कितें जाता म्हूण कळीत नासलें. दोळ्यांतली दुकां गळोवंक सुरू जाली म्हज्या मोगाळच्यान आनी जेन्ना अँब्युलन्साच्या सायडीक म्हजें तोंड घुंवडायलें आनी रडोवंक सुरू केलें हांवें. दोळ्यांतली दुकां गळटात गळटात गळटात. विदीन 10 मिनट्सांनी कितें की सगळ्यात म्हज्या जिवितान आयिल्ल्या बरी जालें. मात्र न्ही इवन स्वास काडूंक म्हाका कश्ट जातलो परतू इतल्या बरें करून म्हाका स्वास काडूंक जालो की बंद जावचे दोळे एकदम परतून उसवाड बरी जावंक सुरू जालें. खंयची एक सकत म्हाका स्पर्श करूंक सुरू जालें. खंयची एक सकत म्हाका वेंग मारूंक सुरू जाली. खंयची एक सकत म्हाका परतून उर्बेवन करूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाच्यान देव विस्वासी देव विस्वासी. एझेकियसाच्या जिवितांत देवान 15 वर्सां हांव एझेकियसाक वाडयलें कित्याक एझेकियसच्या दोळ्यांतले दूख देवान पळयलें. एझेकियसच्या तोंडांतले मागणें देवान आयकलें. तर देव आपल्या भुरग्यांचे मागणें आयकना गी. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही गी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हजे जे कितेंय माग तें तुका मेळटा. हांव मागतय हांव मेळटा. आज म्हज्या मोगाच्यान हांव पावता आसतना थंय थोडी म्हजी टीम मेंबरां मँगलोरची आसता तांणी क्विकली डॉक्टराक सगळें विलावरी करून वेक्कीचे विदीन 20 मिनट्सा भितर म्हणजे सगळें जे कितें एन्जिओप्लास्टी करचें सगळें म्हजें काम जालें. मात्र न्ही म्हज्या मोगाच्यान मंगळारच्या दिसा म्हाका डिस्चार्ज जालें. आज तुमच्या मुखार पयल्या फावटी जायत्या दिसांनी हांव तुमच्या मुखार आसा. मोगाच्यान एक सांगता की तुमच्या सगळ्यांचे मागणें कितल्याय भावने रात आनी दीस तुमी मागला. सांगपुरो म्हाका वेळ आसल्या वेळा हांवें तुमच्या खातीर मागला. म्हाका देवान दिलें एक देणें सेम देणें देवान तुमकांय दिला न्ही गे. तुमच्या सगळ्या लोकांच्या मागण्यान आनी तुमच्या मोगान मात्र न्ही गे तुमच्या त्या कोंताच्या तेर्सान मात्र त्या दैविकाच्या तेर्सान मात्र न्ही गे जेजूच्या पवित्र काळजाच्या तेर्सान मोरयेमाच्या तेर्सान मात्र न्ही गे देवाची उतरां कितले उसा तुवें मागल्यात त्या सगळ्या मागण्याद्वारे आज जेजू म्हाका परतून उबें केला. तुमकां काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना सदां न्हीद ह्या म्हज्या रेस्टाच्या टायमार कंटिन्यू हांवें तुमच्या खातीर मागला. तसो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेन बरों दी. मोगाच्यान देवा शिवाय दुसरी वाट ना. अँब्युलन्सान 3.5 घंटे जर्नी देवान 2 घंटे न्यान पावयलें. आनी एक फावटी म्हजी टेस्टिमनी आणकी उक्त्यान
क्लियरली हांवें तो शॉर्ट करून तुमकां म्हजी टेस्टमेंट दिल्ली. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू एक उडास दवरया. आपली म्हणली अंबुलन्सार नातली तांकां येवंक जावंक ना. जावं फुरो इवन कोणीय त्या सुवात्यार नातली जावं फुरो देव तुज्या पक्षान आसा. देव तुज्या सांगात आसा. देव तुज्या आदाराक आसा. देव तुका परतून सुबारता. उडास दवरया. देव आमचे मागणे आयकता. देव हर एक दिसा ताच्या भुरग्यांची दया दाखयता. त्या खातीर आज विस्वासान त्या सुम्यासांत एक जावन रावया आनी ह्या गायनान भाग घेवया आनी परतून 2 टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकूया. पयली टेस्टिमनी. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्रिडा गोंयांत हांव म्हजी टेस्टिमनी सांगूंक सोदतां. सेल्फ एक्सिडेंट जावन हांव पडिल्ली आनी म्हाका हाताक मार लागलो. हॉस्पिटलांत व्हेल्ल्या उपरांत एक्सरे काडटस डाक्टरान सांगलें की हात फ्रॅक्चर जाला म्हणून. सर्जरी करून प्लेट घालची पडटली म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक कॉल केलें आनी तांचे कडचें देवाचें उतर हांवें काण घेतलें आनी सदांच तें भावर्तन आनी बरोवशेन हांव मागोन आशिल्लें. सर्जरी बऱ्या भशेन जाली. आतां हांव बरी आसा. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेश आराधना वेळार हांवें देवा कडेन मागलें आनी म्हाका देवान पेखवणी लाभयली. येदे व्हडले उपकार केल्ले धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमिया जेजू. अर्गा तुका सुमिया जेजू. होगलाप तुका सुमिया जेजू. होगलाप तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. हांवें म्हज्या चेड्याच्या कामा पासत डिवायन मर्सी टिमाक मागोंक सांगिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें आमी सदांच मागोन आसल्या. देवाच्या उतराचेर आमी बळवंत जाल्या. थोड्या म्हयन्या मदें सगळें पेपर वर्क जावन म्हजो चेडो भायल्या देशाक पावलो आनी बरें काम ताका फावो जालें. सगळें बरें केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार देवान आमी मागले सर्व उपकार
आमकां फावो केल्यात हे सर तेजे देण्या पासत आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका समिया जेजू, अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका समिया जेजू, होगल्याप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका समिया जेजू. महिमा तुका सोमिया जेजू. 5 बसून जण एकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी ऐकूया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, सासनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. पयली टेस्टिमनी. हांव जॅनेट. हांव लॉरेटो थावन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार दिसा थावन पोटांत दूख आशिल्ली. डाक्टरा कडेन वेताना स्कॅनिंग करूंक सांगलें. रिपोर्ट नॉर्मल येयलो जाल्यारय म्हजी पोटाची दूख उणी जाली ना. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचत आसलें. देवाच्या उतराच्या बळान आनी ताच्या सक्तेन सुमार दिसा उपरांत म्हजी पोटाची दूख मायाक जाली. आतां हांव हुशार आसा, म्हाका कसलेच बाधक जावंक ना. आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधनांत हांव सदांच भाग घेवन आसा. देवा कडेन मागता आनी देव हांव जें कितें विचारता तें म्हाका सगळें फावो करता म्हणून भरवसो आनी भावर्थ आसा. हें सगळें फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका समिया जेजू, अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका समिया जेजू, होगल्याप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका समिया जेजू. महिमा तुका सोमिया जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. हांव मेरी मालाड थावन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पोटांत थंय एक गांठ आसून म्हाका मस्त दूख आशिल्ली आनी म्हाका पांय सयत वयर दवरूंक जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतर हांव सदांच वाचून आशिल्ली. ताच्या उपरांत हांवें सदांच देवाचें उतर वाचता आसतना 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना वेळारी देवा कडेन हांवें मागलें आनी साक्रमेंतांतल्या जेजून म्हाका गूण केला. आतां ती गांठ नापयस जाल्या. देवाक जावं होगळाप आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका समिया जेजू, अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका समिया जेजू, होगल्याप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका समिया जेजू. महिमा तुका सोमिया जेजू. बघायचे न्हू एकेडी आमचे दोळे दांपया आमचो हात आमचे जाता जाल्यार उक्ते दवरया. होण ना तुमी खंय आसात जावं फुडें तुमी ड्रायव्हिंग करता जाल्यार तुमी युजली ड्रायव्हिंग करनूच वचसा. सिर्फ मागणें आयकया. बापा तुजी कृपा जण एकल्याची देवय. बापा तूं विस्वासी दयाळ आनी काकुळदार. बापा आज थोडी बाबडी निरासपणान आसा, थोडी बाबडी कंगाल जालात, थोडी बाबडी चंचल जालात. बापा आज हाता गेल्ले काम तांचे पोंता पावता गिना म्हणलें दुबाव आसा. बापा आमचे तरणाटे कितले लायनीर आसात. बापा इवन खंयचे कॉलेजी एडमिशन घेवचें, कितें करचें, इवन सलवालाच जावं पुरो. बापा तुजी काकू तुज्या भुरग्यांचे देवय. बापा हात लाय. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार मागता हांव. जावं पुरो कोण ICUत आसा बापा, वेंटिलेटर आसा बापा, मरणाच्या तणीर आसात बापा, कोणा हार्ट अटॅक जाला जावं पुरो, कोणा किडनी डायलिसीस जावं पुरो, कोणाक कॅन्सराची केमो आसा जावं पुरो. बापा तांकां सोसूंक जायना. जावं पुरो तांचे कडेन पयशे ना. बापा तांकां कश्ट आसात. बापा तांची दया दाखय. बापा एक आंज पुडव्याक त्या आसवते धाड बापा आनी तांकां आदार दी. बापा तांकां आदार दी. बापा तांकां आदार दी. तांकां आदार दी. जैत लाभय जेजूच्या नांवान आज हांव मागता. मागाच्या न्हू माग्या वेळार तुमची कावजिणी, तुमची बिरांत कोणी आज आळसाय बरी आसात
जावं फुडें तुका मुखार वचूंक जायना भियानाका जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एक उतार उचार जेजू म्हाका सोडय जेजू म्हाका सोडय तसो जेजू तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस जण एकलो असो जावं दी आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू सदांच सकाळीच्या मागण्या भाग्य आनी इलिंग एकामेका धाडा कित्याक म्हणल्यार देवाचे तो जिवे आनी क्रियात ल्हानशी मोटवी म्हजी टेस्टमनी तुमच्या इश्टांक एकामेकाक धाडया कित्याक आमचो आदार आनी कोणूच न्हय आमचो आदार ओन्ली आमचो देव आमचो रचणार आमेन 4 टेस्टमनी परतून आमी आयकुया पयली टेस्टमनी प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव आग्नेस हांव गोंयांतावन उलयतां हांव म्हज्या दोगांय सुनाची साक्ष दिवंक आशेतां तांकां दोगांयकी सिस्ट आशिल्लें आनी युट्रसांत ते सिस्ट आसा म्हणून डाक्टरान सांगिल्लें हांव सदांच तांचे खातीर मागतलें आनी तांचे खातीर मागिल्लेंच तांचे सिस्ट आतां ते डिजपियर जालां म्हणून डाक्टरांनी सांगलें आनी ताच्या उपरांत तितलेंच न्हय एका एकल्याक भुरग्यांचे देणेय फावो जाला हे व्हड उपकार देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी ताका काळजांतावन अर्घ दिता 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या जेजू कडेन आमी सदांच मागतल्या आनी हे उपकार ताणें आमकां फावो केला देवाक आमी काळजांतावन अर्घ दिता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा अर्घा तुका समिया जेजू अर्घा तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया जेजू होगलाप तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू दुसरी टेस्टिमनी हांव मोनिका हळयाळथावन उलयतां म्हज्या आवय बापायची हांव साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या डॅडीक उजव्या बागलेक पॅरलायज जाल्लें आनी त्याच वेळार म्हज्या मम्मीक पोटांत गांठ आसा म्हणून डाक्टरान सांगिल्लें दोगी जाणां पिडेस्त जावन आशिल्लीं आनी आमकां दुसरी वाट नासली जेजूस आमची एक वाट म्हणून आमी पाथी येवन ताचे कडेन सदांच मागून आशिल्ल्या आमी सदांच मागणें करनाशिल्ल्या म्हजो डॅडी आपलें काम तस करनासलो आनी म्हज्या मम्मीक ऑपरेशन करूंक जायना म्हणलें आनी ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें मागण्यांत असाध्य जाल्लें कितेंच ना मागण्यांत सर्वसंगती साध्य इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्घ दिता आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी मागिल्ल्याक देवान म्हज्या मम्मीक आनी म्हज्या डॅडीक बरी भलायकी फावो केल्या ह्या सर्व उपकाराक आमी देवाक काळजांतावन अर्घ दिता अर्घा तुका समिया जेजू अर्घा तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया जेजू होगलाप तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू तिसरी टेस्टिमनी म्हजें नांव फिलोमिना बॉम्बेथावन हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां म्हजी पयली सक्स जावन आसा म्हाका पांयांत येट येताली 3 वर्सां थावन हांव गूण जावन येतलें आनी तशेंच हांव सदांच मागणें करनासलें भावार्थान आनी भरवशान देवा कडेन मागून आसलें आतां म्हाका येवची येट पुरा गूण जाल्या हांव देवाक काळजांतावन अर्घ दितां तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हाका चलतना युरीन जातालें म्हाका खंय वचूंक जायनासलें आनी तशेंच म्हाका रितीरेक गेल्यार रितीरांती बसूंक जायनासलें पूण हांवें देवा लागीं खेळनासतना मागलें आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ताचेर दिंबयेन पडून मागल्याक देवान म्हाका बरी भलायकी फावो केल्या आनी म्हजे युरिनाचे कंट्रोलर आसा तिसरी टेस्टिमनी म्हाका मस्त ताप येवन आशिल्लो आनी तशेंच डायरिया जातालें हांवें मागणें केलें आतां तेंय सगळें देवान म्हाका बरी भलायकी फावो केल्या आतां हांव जिवान बरी आसा आनी देवान म्हाका पेकोवणी लाभयल्या ह्या तिनी उपकारा खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्घ दितां आनी तशेंच मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा अर्घा तुका समिया जेजू अर्घा तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया जेजू होगलाप तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू चवथी टेस्टिमनी हांव कोडयालथावन उलयतां हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या मम्मीक एक सायडींत बॉल नातल्लें हांवें मम्मीक आस्पत्रेक आपोवन व्हेलें आनी ताणें म्हणलें की रगत घट जाल्लें आनी स्ट्रोक जालें म्हणून हांव सदां मागणें करनासलें आनी स्ट्रोक जाल्ल्या उपरांत आमी आमच्या घरांत मागण्याचें बॉल सडयलें आनी ताच्या उपरांत
डाक्टरांनी सांगले की सुमार जावंक टायम लागता म्हणून आमी देवा लागीं मागलें आनी तें मागणें जाल्ल्या उपरांत सदांच आमी सदांच देवा कडेन काकळट मागून आसल्या तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी देवा लागीं मागून आसल्या ताच्या उपरांत ती बरी आसा आनी ताका बळ मेळ्ळां आनी देवान केल्ल्या ह्या उपकाराक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्घा तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सुमिया जेजू वगलाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू